A major self-accident was reported on the Kadamba bypass road in Old Goa. The driver of the car got trapped inside the vehicle and was later rescued and shifted to GMC for treatment. मी आसले ते टायमार हय हांव गाडी घेवन येतालो तो फाटल्यान फूल स्पिडान येयलो हां स्पिडान येयलो स्कुटरवाल्याक कट बसलो तेच्या कडल्यान सरळ डायरेक्ट येवन त्या पोलाक मारले तेणी कंट्रोल सुटलो तेजो कंट्रोल सुटलो तेचो स्पिडीन आसलो स्पिडीन आसलो 80-90 स्पीड आसता तेचे 80-90 हय तुमच्या फुडल्यान जाला हय आमच्या फुडें एक 15-20 सेकंदाचो फरक पडटा आनी कांय ना बरो स्पिडीन तुमकां कट मारून गेल्लो हय आमकां न्हू स्कुटरवाल्याक कट बसलो तेच्या कडल्यान आनी गाडी वयल्यान कंट्रोल सुटले डायरेक्ट येवन मारले डायरेक्ट येवन तेचेर मारली हय कितले जाण आशिल्ले गाडयेन एकटोच आसलेलो तो ओके मागीर आतां शिफ्ट केला तेका GMCन GMCन आला आसा बरो आसा बरो आसलेलो आसलो न्हू हय आसलेलो बरो आसलेलो ओके इंजर्ड जाला दिसता तो हय लागलेला कानांतल्यान आनी नाकांतल्यान रगत येतालें ओके कितल्या वर्साचो भुरगो कितके एक्झॅक्ट सांगूंक शकना ओके अदमास कितें आसतलो एक 35-36 30 भुरगो ओके गोंयचोच दिसता तो गोंयचो गाडी गोवा पासून वतात हय मागीर कोणी काडले फायर ब्रिगेड येयले तेन्ना आमी गेलो मागीर ओके येस